आतां सद्याक फोंडेंचें राजकारण आनी तेंचो म्हणटा पळयता तुमचो लागचो म्हणटा तो डॉक्टर कितन भाटीकर काँग्रेसान जॉयन जावपाक. हांव मोगो पक्षाचो शिलेदार एक सैनीक ह्या नात्यान मोगो पक्षाचो आज बसून हांवें मोगो पक्षांत काम केलां. मोगो पक्षाच्या अध्यक्षान ऑलरेडी डिक्लेअर केलां की आमची युती आसा आनी युतींत आमी सपोर्ट करता भारतीय जनता पक्ष. हो भारतीय जनता पक्ष जो उमेदवार दिता तो निवडून येवपा खातीर प्रयत्न आमी करतले, कारण आमकांय तो आयिल्लो जाय आनी त्या खातीर आमी प्रयत्न करतले. पूण हो सदांच केतन भाटीकर जो म्हणटालो सुदीन ढवळीकर आपलो जो आयडल तो आयज काँग्रेसान वयता. तो रिजिग्नेशन दिलें ताणें फाटल्या फावटी, ताणें दिलें 4 म्हयने जाले रिजिग्नेशन. ताचेर हांव आतां कांय उलयना, तो वचूनय काँग्रेसीक मागीर आमी उलया. पूण वचून मागीर पत्तो येवंक सोदले जाल्यार तो गेलो ती लॉस जातले एमजीपी भाटीकर. सी मोगो पक्षाची 4,500 मतां स्टार्ट्स इन पोंडा युती जाले बरोबर, हें लक्षात दवरा. कोण दुसरो सांगता ताचेर उलोव नाका. 4,500 मतां मोगो पक्षाची जी आसा ते मोगो पक्षाचे लिडर जेन्ना भोंवतले तेन्ना 4,500 जशी पुट्टी मोगो पक्षाची मतां पडली आनी मोगो पक्ष निवडून आयलो, थंय वचपाक गरज ना. युती म्हणटा कितें तर आमची युतीची मतां भायर वचची न्हय, डिवायड जावची न्हय. मोगो आनी भारतीय जनता पक्ष वेगळे वेगळे जर रावले दुसऱ्या पक्षाक चान्स आसा. हांगा दुसऱ्या पक्षाक चान्स ना. मोगो आनी भारतीय जनता पक्ष जेन्ना एकठांय जातात तेन्ना दुसरे पक्ष. पूण ती भाटीकर मतां घेवन वचोंक शकना आपणाच्या बरोबर. पळय सगळीं मतां व्हरूंक शकना. आपले दोन कार्यकर्ते आसात तितले पुरते येता. ही जी मतां आसा ती युतीची मतां, ही कितलीय जाल्यार युतीकूच पडटा. सो लॉस ना भाटीकर गेलो जाल्यार. हांव इतलेंच उलयतां, भाटीकर ऑलरेडी गेला. आतां तो मोगो पक्ष बरोबर ना. जवळ जवळ 4 म्हयने पयलीं ताणें मोगो पक्षाचेर राजिनामो दिला आनी भाटीकर ऑलरेडी पक्ष सोडून गेला. पूण तुमची युती आहा तेन्ना BJP आनी MGP, समज तूं फाल्यां भाटीकर काँग्रेसान जॉयन जातलो, काँग्रेसाचो कॅन्डिडेट, तुमकां इफेक्ट कितें जातलो तर तांकां काँग्रेसाक सपोर्ट करता आसतना. आमची 4,500 मतां आमची युतीक पडटली. ही पडपाची जबाबदारी युतीची आसा आनी युती तांकां आमी त्या प्रमाणे करता. कितली लीड तुमी अपेक्षीत धरता अशी? आमची 4,500 मतां मोगो पक्षाची आसा. सगळे कडेन आहा ती. पूण दोन्ही BJP आनी मडकयत आसा, पिरवणांत आमची आसा. पिरवणांत 10,000 मतां आसा मोगो पक्षाची. पूण तुमकां कितले लीड मेळटले अशी तुमी अपेक्षीत ना धरता? तें कांय उलयना. पयलीं सगळे कॅन्डिडेट बी डिक्लेअर जावनी, इलेक्शनूच डिक्लेअर जावना. हार्डली 1 म्हयनो आसा इलेक्शन डिक्लेअर जावपाक. पयलीं इलेक्शन डिक्लेअर जावनी, मागीर कॅन्डिडेट डिक्लेअर जावनी, मागीर तेचेर. ना पूण सर एज अ पर्सनल नोट तुमकां तें बा जायना बाबा भाटीकर एका टायमार आपणाच्या बरोबर आसलो इतलें जालें, आयज सडनली सोडून गेलो बा म्हणून तुमकां. अशें म्हाका खूब सोडून गेले, खूब गेले. तुमकां खबर आहा, आमदार सोडून म्हाका सोडून गेले, म्हाजे मित्रय सोडून गेले. कितें ताका हांव कांय करूं शकना. जो तो मनीस आपल्या डिसिजन घेता, आपलें बरें खंय तो पळयता. बरें आसता थंय ताणें गेला. भाटीकाराकूय दिसता आपलें थंय गेल्यार बरें जातलें म्हणून. सो हांवूय ताका वायट म्हणूंक शकना. बरो भुरगो तो, बरें काम करता, सगळ्यां कडेन बरो वागता, बरो काम करता, बरें वागता. त्या मनशाक दिसता न्हय कितें तरी जावं. बट हे ऑलवेज हांगा काय मोगो पक्ष ताका तिकेट दिवंक शकना. सो तो थंय. बट ही हॅज ऑलवेज कन्सिडर्ड यू एज इज आयडल. सो आयडलाक सोडून थिंगा हें कितें? खूब लोक म्हाका मानता ते म्हज्या कामाक लागून न्हय. आतां सुद्दां हांवें सांगलें न्हय, म्हजें एकदां डिसिजन घेतलें की हांव चेंज जायना. पूण तो तुका आयडल म्हणून मानता थिंगा वयता. अशें म्हणटा न्हय, हांव आतां काही डिसिजनां हांवें घेतलीं. हांवें पयलीं एकदम भिकेनीचेर उलयल्लो, याद आसा. आनी म्हजेर भरपूर टिका जाली. आज सगळ्यांनी ड्रेस कोड चर्चीनी, हांव चर्ची आनी देवळां लागून उलयल्लो. कितें की असले कपडे घालून हांव भिकेनीचेर म्हणजे समुद्र किनाऱ्याचेर उलोवं नाशिल्लो. हांव उलयल्लो जे तोकडे कपडे जे घालता भिकेनी सारके किंवा हे आनी मेळत तशें भोंवता, चर्ची वता, देवळां वता, तें बंद जावचें. आज खुद्द फादरांनी चर्चीचूच ड्रेस कोड केलो, आमच्या देवळांनी ड्रेस कोड केलो. हाचो अर्थ हांव 10 वर्सां पयलीं 15 वर्सां पयलीं हांव उलयलो, आज तें सक्सेसफूल जालें म्हजें. म्हणजे हांव जें कितें उलयल्लो तें वायट नाशिल्लें न्हय, तें लोकांक 10 वर्सांनी कळटा बरें आसा म्हणून. सो भया भाटीकाराक मागीर खमतले तूं कितें? हांव तुका सांगूं शकना. तूं कसो अर्थ जाय तसो तूं काड. हांव इतलेंच सांगना, ताका शुभेच्छा दिता.